Lupin Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. बारावीच्या समेस्त कोकणी विद्यार्थ्यांक माझो नमळायचो नमस्कार आणि उर्बेभरीत येवकार. बारावीच्या पाठ्यपुस्तकांतली ही तिसरी कविता आज हांव तुमच्या मुखार घेऊन आयला. कवितेचे नाव आज तूं येतलो देखून. बरोवप्याचे नाव र. वी. पंडीत, रघुनाथ विष्णू पंडीत. तांचो गांव रायबंदर पणजे. 6 एप्रील 1917 वर्सा तांचो जल्म. 23 सप्टेंबर 1990 वर्सा तांकां मरण आयलें. तांची थोडे भितर हांव साहित्यीक वळख करून दिता. म्हजे उतर गावड्याचें, उरतलें तें रूप धरतलें, आयलें तशें गायलें, चंद्रावळ, धर्तरेचें कवन, रेवेतली पावलां, रत्नाहार, नाचरे मोरा, दर्या गाजोता. ह्या दर्या गाजोता ह्या काव्य जाल्याक साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाला. गोड काणयो आनी भुरग्यांल्यो काणयो हीं दोन पुस्तकां भुरग्यांचेर आदारीत अशीं, भुरग्यांच्या काणयांचेर आदारीत अशीं पुस्तकां तांकां साबार पुरस्कार फावो जाल्यात. तातूंतल्या कांय पुरस्कारांची यादी थोडे भितर हांव तुमच्या मुखार दवरतां. साहित्य अकादमीचो पुरस्कार तांच्या दर्या गाजोता ह्या पुस्तकाक फावो जाला हें हांवें सुरवेक सांगलां. 1982 वर्सा भारत सरकारान ताणें केल्ल्या साहित्य सेवेची तुस्त म्हणून, तोखणाय म्हणून पद्मश्री पुरस्कार दिवन तांचो भोवमान केला. गोवा सरकारान गोवा कला अकादमी पुरस्कार दिवन तांचो भोवमान केला. तशेंच गोवा सरकार राज्य पुरस्कार होय पुरस्कार तांकां फावो जाला. र. वी. पंडीत हे कोंकणीतले एक नामनेचे कवी. तांचे कवितेन कोंकणीचो साहित्य संसार समृद्ध केला. कोंकणीच्या लोकगीतांची लय आनी नाद घेवन आयिल्ल्या तांच्या कवितांत समाजांतल्या दुबळ्यांची अवतिकाय, तांचे वयले अन्याय, गोंयचो सैम, समाजांतली धोंगापोंगां हांचें गसगशीतपणान दर्शन घडटा. मोजक्याच पूण नकसूद उतरांनी केल्लें उमाळ्याचें परगटन हें तांच्या काव्याचें वैशिश्ट जावन आसा. आयज तूं येतलो देखून हे कवितेंत कवीन घरा पासून पयस गेल्ल्या आपणाल्या घोवाची वाट पळोवपी अशे एके बायल मनशेच्या विरहाची भावना खूब उत्कटतायेन प्रगट केल्या. आयज तूं येतलो देखून बांयचेर कावळो रडून गेला. आयज तूं येतलो देखून बांयचेर कावळो रडून गेला. आंगणांतल्या पार्दिकान फुलां शिवरून शितालो केला. आयज तूं येतलो देखून पोरसां चाफ्यार फुलांच फुलां, पोरसां चाफ्यार फुलांच फुलां, मागदेरीच्या केळी माथ्यालें घडालें पिकून भांगर जालां. आयज तूं येतलो देखून माजार बसलां हुमरो राखीत, माजार बसलां हुमरो राखीत, गोठ्यां मसरां हांबे हांबे भुरकुटून नाचता लापीट. आयज तूं येतलो देखून शिरच्या पानां रंगला इडो, शिरच्या पानां रंगला इडो, जीव माजलो सैर भैर पाळण्या सारको रडटा चेडो. आयज तूं येतलो देखून, आयज तूं येतलो देखून, आयज तूं येतलो देखून, आयज तूं येतलो देखून बांयचेर कावळो रडून गेला. ही हे कवितेची पयली ओळ आमी घेवया. हो कावळो तुमी सगळ्यांनी पळयलो आसतलो. आतां शारांनी येतकच हें आमकां कळना की गांवांत अशे तरेचे दोन कावळे आसतात जे शारांनीय दोन कावळे आसात. कितले जाणांक खबर आसा कावळ्यांचे दोन प्रकार? एक मारू कावळो, दुसरो देव कावळो. जो जाचो आवाज सोबीत सुंदर आसता तो देव कावळो, देवाचो संदेश घेवन येता, बरो संदेश घेवन येता. आनी जो मारू कावळो जो दिसपाक सामको काळो कुळकुळीत आसता, आनीक काळो आसता. पयलींच तो काळो आनी आनीक काळो आसता. तो जर आयलो आनी रडलो जाल्यार तो संदेश बरो नासता अशें गांवांतल्या लोकांचें म्हणणें समजणी आसता. अशे तरेची बांय गांवांनी आमकां पळोवंक मेळटा. ही पळयात दोन तरांची बांयो हांवें हांगा फोटो भितर दाखयल्यात. एका बांयन
बादली देऊं वयता, दुसरे बाईन दुसरी गाडी आसा. ही पळयात सोबीत सुंदर अशी गांवांतली एक बांय. अशे तरेच्यो बांयी गांवांनी आमकां पळोवंक मेळटात. ही पळयात हाका गाडयेची बांय म्हणटात. गाडी लायल्या, ताजे वयल्यान सकल बुडकुलो, कळसो, शिदी देंवपाची आनी हें निळें निळें शुद्ध पवित्र अशें उदक काडपाचें आनी मागीर घरा कडेन हाडपाचें. अशे तरेची ही बांय, अशे तरेची बांय हे कवितेंतल्या बायलो मनशेच्या घरा कुशीक आसा. आनी जेन्ना अशे तरेचो एक कावळो येता, बांयचेर बसता, कावळ्याचो आवाज आयकात, अशे तरेन का का करता, तेन्ना ताका खूब बरें दिसता. की गांवांनी अशें म्हणटात की सकाळचे वेळार जर कावळो येवन जर अशे तरेन आड्डलो जाल्यार आयज सोयरीं येतलीं अशें म्हणटात. आनी खरेंच त्या दिसाक सोयरीं येतात. आदल्या वेळार गांवांनी अशे तरेचे मोबायल्स वा हेर साधनां नाशिल्लीं. आनी तेन्ना मागीर अशे कावळे येतकीच मागीर शिताक तांदूळ बी चड घालप जाताले. आनी खरेंच दनपारचे सांजेचे वेळार सोयरीं येतालीं आनी भरपूर बूस मारून सामकी उमेदीन घरा परततालीं. हे कवितेन होच संदर्भ घेवन कवीन सांगला की हे कवितेंतल्या बायलेच्या घरा कुशीक आशिल्ले बांयचेर जेन्ना अशे तरेचो कावळो येता आनी रडटा, तेन्ना तिका अशें दिसता की म्हजो घरकार येवपाचो आसा, देखून हो कावळो आयज आयला. आनी म्हणून ती म्हणटा, देखून आयज तूं येतलो देखून. आंगणांतल्या पार्दिकान फुलां शिवरून शितालो केला. आंगणांतल्या पार्दिकान फुलां शिवरून शितालो केला. तर गांवांनी गेल्यार हें सगळें पळोवंक मेळटा आमकां. हें पळयात, नळ्यांचें घर, घरा मुखार इल्लोसो जागो जाका आंगण म्हणटात, बरें मातयेन तें पेटलां, शेणान सारयलां, आंगणाची मेर धरल्या आनी आंगणान अशे तरेची तुळस आमकां गांवांनी गेल्यार बी पळोवंक मेळटा. शारांनी आमकां रावपाकच जागो ना, थंय आनी खंयचीं हीं आंगणां तुळशी, पूण अशे तरेच्यो तुळशी गांवांनी आमकां पळोवंक मेळटात. अशे तरेच्यो तुळशी आंगणांनी आसतात. अशे तरेचें हें नळ्याचें घर, घरा मुखार आंगण, आंगणान तुळस आनी ह्या आंगणान एक माटो, चार मेडी, वाश्टां, कोणे हें सगळें घालून वयल्यान मल्लां चुट्टां उडून बरो सोबीत सुंदर असो माटो ह्या घरा मुखार दिश्टी पडटा. आनी माया म्हयन्यान, मे म्हयन्यान गरमेच्या दिसांनी तर सामके लोक सगळे ह्या माटवानच, माटवापोनांतच खावप, जेवप, न्हिदप, उठप हें सगळें ह्या माटवापोनांत जाता. आनी गांवांनी गेल्यार पळोवंक मेळटा. तुमी म्हणटले हांव गांवांतल्योच खबऱ्यो करता म्हणून, ना. तर हे सगळी ही सगळी कविता पुराय गांवांतल्या वातावरणाचेर, गांवांतल्याच सगळ्या गजालींचेर आदारून आसा. सगळे संदर्भ गांवांतले आसात. आनी हांवूय गांवांतलो देखून अभिमानान म्हाका हांगा सांगनशें दिसता वा उलयता आसतना संदर्भ घेवचेशें दिसतात. ते गांवांतले पारदीक. पारदीक हें पळयात, पारिजाताचें झाड. थोडे कडेन ताका पारदीक म्हणटात, पारिजात म्हणटात. कवीन हांगा पारदीक हें उतर वापरलां आनी ताका आमी पारजत म्हणटात. अशे तरेचें झाड आसता. पारिजाताचीं पानां अशे तरेचीं आसतात, तोकाचीं पानां, बारीकशीं तोकाचीं पानां. हीं पळयात, हीं फुलां तुमी पळयल्यात आसतलीं. कांय जाणांनी हीं फुलां पळयल्यात आसतलीं, पूण तुमकां खबर नासतलीं कसलीं फुलां. हाकाच म्हणटात पारिजाताचीं फुलां. आनी हीं गांवांनी आपल्या घरा कडेन आंगणा कुशीक मुद्दाम हें पारिजाताचें झाड लायतात. हो पळयात शितारो. शितारो म्हळ्यार अशें पसर. ह्या पुस्तकान जें उतर दिलां तो शितारो, पसर म्हळ्यार पसरावप, सामकें पसरून उडोवप. सोबीत सुंदर अशीं हीं फुलां पळयात, सामकीं शिंपडून घाल्यात. हालीं हालीं हांव पळयतां शारांनी लेगीत बंगल्या कुशीक वा आंगणा कुशीक अशे तरेचीं झाडां, पारिजाताचीं झाडां लायतात. मागीर रातच्या वेळार तीं फुलतात. आदल्या दिसाचीं रातच्या वेळार तीं पडटात आनी सकल जमनीर पडटात. हीं पळयात काय बरीं सोबीत सुंदर बारीकशीं धाकटींशीं फुलां. आनी हें पळयतकीच मन सामकें भुल्लुसून, सगळीं एक एक पुनावचीं, वळेसर करचो, सोर करचो अशें दिसता. हीं पळयात काय बरीं. आनी अशेच तरेचीं फुलां, अशेच तरेचीं फुलां हे कवितेंतल्या बायलेच्या घराच्या आंगणा कुशीक आशिल्ल्या ह्या पारिजाताचीं फुलां सकल पडल्यात. आनी तिका अशें दिसता हें सगळें म्हज्या घोवा खातीर आयज जालां. म्हजो घोव हाजे वयल्यान चलत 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 येतलो आनी म्हाका मेळटलो. म्हणून ती म्हणटा, आयज तूं येतलो देखून
अंगणातल्या पारदिकान फुलां शिवरून शितळो केला. हो पळयात कितली काय बरी अशी सुंदर सोबीत अशी ही फुलां, पारिजाताची फुलां. पोरसां चाफ्यार फुलांच फुलां, पोरसां चाफ्यार फुलांच फुलां. हें पळयात सोबीत सुंदर अशें पांचवे चार सामकें शेत. हें गांवांनी गेल्यार पळोवंक मेळटा, काय बरें शेत सामकें तरतरता, वाऱ्या बरोबर हालता धोलता. ह्यो पळयात दोंगुल्ल्यो अशे तरेन गांवांनी घरां आसतात, नळ्याचीं घरां एक हे कुशीक ते एक ते पलतडीन. आनी मागीर अशे तरेचे दोंगर दोंगुल्ल्यो, ह्या दोंगराच्या दोंगुल्ल्याच्या सकयल सोबीत सुंदर अशें हें पांचवे चार शेत. आनी ह्या शेताच्या आत्याक, शेताच्या कुशीक हीं सगळीं घरां अशे तरेन गांवांनी एक एक घर पळोवंक मेळटा. आनी घराक कुशीक घरा फाटल्यान मागीर पोरसूं आसता, आनी ह्या पोरसां भितर मागीर हीं सगळीं तरांचीं झाडां आसतात. सोबीत सुंदर अशें हें गांवांतलें रूप. आनी ह्या घरा फाटल्यान पोरसूं आसता. हे कवितेंतलें उतर पळयात पोरसां. पोरसां म्हळ्यार पोरसूं. आनी ह्या पोरसां भितर मागीर केळीचीं झाडां, माड, सुपारेचीं झाडां आनी बारीक बारीक साबार तरांचीं झाडां लायतात. हें सगळें पोरसां भितर आसता. ह्या पोरसांत पपायेचीं झाडां आसतात, भरभरून सामक्यो पपायो लागतात. केळींगडां येतात, केळीं लागतात. आनी अशा ह्या घरा फाटल्यान जे पोरसूं आसता, त्या पोरसां भितर अशे तरेचो एक चाफ्याचो रुखूय आसता. हीं चाफ्याचीं पानां पळयात बरीं व्हडलीं आसतात, दाट आसतात. आनी जेन्ना हो चाफो फुलता तेन्ना हीं पानां दिश्टीच पडनात, फकत अशे तरेचीं हीं चाफ्याचीं फुलां दिश्टी पडटात. पळयात एक दोन तीन चार पांच पाखळ्यांचीं हीं फुलां धव्या रंगाचीं. जेन्ना चाफो फुलता तेन्ना सगळो चाफ्याचो रूख धवत जावन पडटा. जेन्ना अशे तरेचीं हीं तांबडे रंगाचीं चाफी फुलतात तेन्ना पुराय पुराय रूख चाफ्याचो रूख सामको तांबडोच जावन पडटा. आनी अशे तरेन हीं चाफ्याचीं झाडां जेन्ना फुलतात तेन्ना पळोवपाक सोबीत सुंदर दिसतात. हांवें तुमचे खातीर मुद्दम मडगांवच्या रविंद्र भवनाच्या आंगणांत आशिल्लें हें सगळें चाफ्यांचें मळ कशें पळयात. सोबीत सुंदर अशीं हीं तरेचीं हीं चाफ्याचीं झाडां. गांवांनी व्हडले व्हडले रूख आसतात. आं तुमचे खातीर मुद्दम हांवें हें रिकॉर्डिंग करून हाडलां. ह्या चाफ्याच्या रुखार पळयात, वयर पळयात सोबीत धाकटुलीशींच धव्या रंगाचीं हीं चाफी. अजून तो फुलपाचो आसा, अजून तो फुलतलो. आनी अशे तरेन हे कवितेंतल्या कवीच्या बायलेच्या पोरसां भितरलो चाफ्याचो रूख जेन्ना फुलता आनी धवत जाता तेन्ना तिका अशें दिसता की हें सगळें म्हजो घरकार येवपाचो आसा, देखून हें सगळें घडटा. मागदेरीच्या केळी माथ्यालें घडालें पिकून भांगर जालां. मागदेरीच्या केळी माथ्यालें घडालें पिकून भांगर जालां. आतां मागील जाल म्हळ्यार हांवें उदळ सांगलां तशें, गांवांनी गेल्यार दर एका घराक दोन दारां आसतात, एक फुडलें दार आनी एक दुसरें फाटलें मागील दार. आतां ह्या चित्रां भितर पळयात येदेशें तुमकां एक दार दिश्टी पडटा, जें दार मागील दार. त्या मागील दारांतल्यान एक पोरसूं आसा आनी त्या पोरसांतल्यान हो एक मनीस केळींगडां घेवन आपल्या पोरसांतल्यान घरा येता. आनी अशे तरेच्यो ह्यो केळी, हे बारीक केळमे केसमे अशे तरेच्यो ह्यो केळी गांवांनी घरा फाटल्यान लायतात. मागीर मान्न्यांतलें उदक तांचे मुळांत सोडटात आनी सामकीं व्हडली केळीचीं पाळां मुळां कशीं व्हडलीं जातात. आनी मागीर तांकां केळीचे गडाय, ही पळयात केळीची बोणी. ह्या बोणयेक भितर बारीकशीं फुलां आसतात, तीं काडून लेगीत ताजी भाजी करून खावपाची तरा गांवांनी गेल्यार आमकां पळोवंक मेळटा. अशे तरेचे केळीचे घडाय गांवांनी गेल्यार पळोवंक मेळटा. पोरसांत तर केळी आसतातच आनी ह्या केळीच्या झाडाक केळीचे घडाय अशे तरेन लागतात. ताका थोडे कडेन घडाय अशें म्हणटात, केळीचे घडाय. ह्या पुस्तकान उतर आयलां तें घडालें, केळी घडाय, घड, घडालें, हीं सगळीं एकेच तरेचीं उतरां. पळयात सोबीत सुंदर अशें हो केळीचो घडाय. हें हांव मुद्दम तुमच्या खातीर सांगतां. शारांतल्या भुरग्यांक केळी घडाय खंयचो, केळीचो फेणो खंयचो हें खबर नासता, देखून हाका म्हणटात केळीचो फेणो. हो एक केळीचो फेणो जाका 12, 14, 16 अशीं फाड्यांनी केळीं आसतात. आनी अशे तरेचे 12, 14, 16 अशे तरेचे फेणे
एका केळीच्या घडायाक असतात आणि एका केळीच्या घडायाक 250 260 270 अशी केळी असतात. पळयात हो पिकून कितलो सामको रसरशीत सामको फुटला सामको तामसोच झाला सामको भांगरा भशेन चकचकता हो केळीचो घडाय. अशे तरेचो हो केळीचो घडाय पिकून तांबडो झाला. हे कवितेतल्या बायल मनशेच्या पोरसान आशिल्ले केळीक अशे तरेचो केळीचो घडाय पिकून तांबडो जातकच तिका दिसता की तो आयज भांगरा भशेन चकचकता कारण म्हजो घरकार येवपाचो आसा देखून अशे तरेचें हें अजाप आयज घडलां म्हणून ती म्हणटा आयज तूं येतलो देखून. माजार बसलां हुमरो राखीत, माजार बसलां हुमरो राखीत. हें पळयात हीं माजरां आमगेर सगळ्यांगेर आसतात. हीं दोग जाण माजरां कोणाची तरी वाट पळयतात अशेच तरेचें माजर ह्या कवितेंतल्या बायल मनशेगेर आसा. आनी जेन्ना अशे तरेन ती येवन दाराचेर स्वप्नाचेर दरवट्याचेर हुमऱ्याचेर जेन्ना बसतात आनी कोणाची वाट पळयतात तेन्ना तिका अशें दिसता की ह्या माजराक लेगीत म्हज्या घरकाराची याद जाला आनी देखून ती म्हज्या घरकाराची वाट पळोवपाक येवन हांगा अशे तरेन रडटात अशे तरेन ती वाट पळयतात आनी हें पळोवन तिका दिसता की आयज म्हजो घरकार खरोच येतलो देखून ही सगळीं म्हज्या घरकाराच्या यादीन हांगा येवन दारान अशीं बसल्यात आनी घरकारा खातीर यादीन अशीं म्यांव म्यांव करतात आनी म्हणून ती म्हणटा आयज तूं येतलो देखून. गोट्यां मसरां हांबे हांबे, गोट्यां मसरां हांबे हांबे. गांवांनी गेल्यार अशे तरेचे गोठे आमकां पळोवंक मेळटात. तर गोठे म्हळ्यार कितें तर गोरवांक पाडकांक म्हशींक बांदपा खातीर वेगळो वा वेगळी अशी वेवस्था केल्ली आसता, एक घर केल्लें आसता आनी अशे तरेचे चार खांबे नळ्यांचें घर आनी तो गोठो आनी तातूंत भितर चारी वाटांनी वण्टीचे पारे काडटात. अजून गांवांनी वाघ वागाट्यो मागीर चिता अशे तरेचे येवन गायीच्या पाडकांक गायीक व्हरतात देखून अशे तरेची ही वेवस्था करची पडटा. अशे तरेचो हो गोठो, ह्या गोठ्यान मसरां. मसरां म्हळ्यार ही पळयात सोबीत सुंदर अशी म्हस. अजुनूय शारांतल्या भुरग्यांक खबर ना म्हस कोणाक म्हणटात, पाडो कोणाक म्हणटात, बैल कोणाक म्हणटात. देखून ही जेन्ना म्हस जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना अशे तरेच्यो साबार म्हशी एकठांय येतात तेन्ना आमी तांकां मसरां म्हणटात. ही गाय हो हें पाडूक हो बैल हें हांव तुमकां कित्या खातीर सांगतां की तुमकां कळपा खातीर गाय कोणाक म्हणटात, पाडो कोणाक म्हणटात, म्हस कोणाक म्हणटात. आनी अशे तरेन जेन्ना गोठ्यान म्हशी जेन्ना आसतात आनी त्यो म्हशी जेन्ना हेवटेन तेवटेन पळयतात हो पळयात काय बरो दूद काडटा दुदकार आनी ह्यो म्हशी जेन्ना अशे तरेन हेवटेन तेवटेन पळयतात म्हशीचो आवाज आयकात जेन्ना ह्यो म्हशी हांबेतात तेन्ना हे कवितेंतल्या बायलेक अशें दिसता की म्हजो घरकार येवपाचो आसा देखून हीं सगळीं मसरां म्हशी हांबेतात मोठ्यान रेकेतात आवाज करतात. पळयात हो काय बरो आवाज हो म्हशींचो आवाज. अशे तरेन म्हशी रेकेतात आवाज करतात आनी तेन्ना तिका अशें दिसता की म्हजो घरकार येवपाचो आसा देखून हें सगळें घडटा. भुरकुटून नाचता लापीट, भुरकुटून नाचता लापीट. लापीट म्हळ्यार सुणो, तड्डकी. तुमच्या घरा कडेन कितलीशींच सुणी आसतली वा सुणो आसतलो तुमकां पळयना फुडें तो नाचता उमेदीन येवटेन तेवटेन नाचता आनी तो नाचता तें पळोवन तिका दिसता की म्हजो घरकार येवपाचो आसा देखून हो म्हज्या घरांतलो हो घरकार म्हाका मेळपाक येवपाचो आसा. हो पळयात काय बरो सोबीत सुंदर सुणो पांय हालोवन नाचता आनी हें पळोवन तिका अशें दिसता की म्हजो घरकार येतलो. हो तर सामकोच पिसो जाला ताज्या घरकाराच्या यादीन आनी घरकार आतां येतलो ह्या सुण्याक खाक्यान घेतलो आनी ह्या सुण्याच्या यादीन तरी म्हजो घरकार येतलो. ह्या सुण्याक लेगीत कळ्ळा म्हजो घरकार आतां येवपाचो आसा देखून ती विश्वासान सांगता म्हणटा आयज तूं येतलो देखून म्हज्या घरांतलो सुणो लेगीत सामको उमेदीन आयज नाचता. पाळण्या सारको रडटा चेडो, पाळण्या सारको रडटा चेडो. हें पळयात
अशे तरेची पाळणी, अशे तरेच्या पाळण्यांनी आदले वेळार सगळे लोकां भुरग्यांक पाळण्यान घालताले, खेळयताले, न्हिदयताले. अशे तरेची लाकडाची पाळणी आसताली. हें पळयात, हें दुसरें, हें तिसरें. आनी आतां हीं सगळीं प्लास्टिकाची पाळणी जाल्यात. खंय वतना तें बरोबर गुट लावन घेवन वचपाचें. आनी जेन्ना ह्या पाळण्यान जेन्ना अशे तरेचो एक भुरगो सामको रडपाक लागता, आनी हो भुरगो बेश्टो रडना, हो भुरगो ताच्या बापायची याद जाल्या, देखून तो रडटा. आनी आतां बापूय ताका मेळपाक येतलो, आनी बापूय जेन्ना हाका मेळपाक येतलो तेन्ना तो म्हाका मेळटलो. आनी देखून तिका दिसता, पळयात कितलो सामको, कितलो सामको रडटा तो. ताच्या तोंडा कडेन पळयात, सामकी काकूट दिसता त्या भुरग्याची. पळयात कितलो तो रडटा. आतां खरोच येतलो, म्हजो घरकार खरोच येतलो. आतां म्हजो घरकार खरोच ह्या भुरग्याक मेळपाक येतलो, आपल्या पुताक खाक्यान घेवपाक येतलो, आनी तेन्ना तो म्हाका मेळटलो अशें तिका दिसता. देखून तो म्हण, देखून ती म्हणटा हे कवितेंतली बायल की आयज तूं येतलो देखून हें सगळें घडटा. शिरच्या पानां रंगला इडो, जीव माजलो सैर भैर. शिरच्या पानां रंगला इडो, जीव माजलो सैर भैर. हें पळयात, शिरचें पान हें गांवांनी गेल्यार पळोवंक मेळटा. ताका खावचें पान म्हणटात. खावचें पानाचो एक प्रकार. ताका थोडे कडेन नागेलीचें पान, नागवेलीचें पान, खावचें पान, शिरचें पान अशा वेगळ्या वेगळ्या उतरांनी ताका गोंयांत वळखतात आमी. ही पळयात, नागेलीची वाल, नागवेल, नागेल अशे तरेन ती झाडाचेर चडोवची पडटा. आनी झाडाचेर ती अशी चडटा. आमी देवा खातीर दोन पानां, सुपारी, मागीर सुरय तांदूळ बी दवरून आमी देवा खातीर आमी विडो दवरतात. आनी तेन्ना ताचो वापर जाता. इडो ह्या पुस्तकान एक उतर आयला. इडो, इडो म्हळ्यार चुनो आनी सुपारी घालून कवळिल्लें खावचें पान. खावन जातकीर, जेवन जातकीर, कामा वेळार बी गांवांतले लोक अशे तरेन चुनो आनी सुपारी घालून कवळून ती कवळी कशी करतात आनी दातांत घेतात आनी चाबडायतात, खायत रावतात. तातूंत भितर अशे तरेची ही सुपारी, हे सुपारीचें शिट्टें माडयेक लागलां. ही फडिल्ली सुपारी फडटकीच अशी दिसता. आनी ही, हें पान, ही सुपारी चुनो दवरपा खातीर हातान अशे तरेची ही चोची, पिशवी गांवांतल्यो बायलो सांबाळटात. तांच्या कमराक ती चोची आसतात. आनी मागीर अशे तरेचें पान घेतात, पानान चुनो लायतात, आनी मागीर तातूंत सुपारी बी घालून अशे तरेन तोंडान घालतात आनी अशे तरेन खातात. आनी हें पान खातकीच, खातां खातां तांकां सामकें अशे तरेचें एक काम करपाची उमेद येता. तान भूक विसरतात आनी सामके कामां भितर गुल्ल जातात. हो पळयात, कामां भितर गुल्ल जातात, मागीर फकत कामाचेरच लक्ष आसता. तशेंच तरेन हीं बायलां अशे तरेन खातकीच अशीं सामकीं तांबडेच दांत करून सामके सामके उमेदीन काम करपाक सामकी गुल्ल जातात. आतां हे कवितेंतली बायल सामकी आपल्या घोवाक मेळपाक आशेल्या, म्हळ्यारच ताका कितले बेगीन घोव येवूं आनी म्हाका खाकेन घेवूं, म्हाका वेंगेन घेवूं, म्हजेर मोग करूं आनी हांव कितले बेगीन म्हज्या घोवाक मेळूं अशें तिका जालां. देखून तिजें मन सामकें सैर भैर जालां, मन सामकें चंचल जालां, अस्थीर जालां. आनी तिका दिसता कितले बेगीन हो म्हजो घरकार येतलो काय म्हणून ती दारांत रावन वाट पळयता. आनी हें सगळें पळयतकच तिका अशें दिसता, म्हजो घरकार येवपाचो आसा. देखून ह्यो सगळ्यो गजाली घडटात. आयज आमी, आयज तूं येतलो देखून ही सर्गेस्त रवी पंडितांची कविता आमी शिकलीं. थोडे भितर आयज तूं येतलो देखून बांयचेर कावळो रडून गेला. हे कवितेंतल्या बायल मनशेच्या घराकुशीक आशिल्ल्या बांयचेर जेन्ना कावळो बसून रडून वता तेन्ना तिका अशें दिसता की आयज म्हजो घरकार येवपाचो आसा. आंगणांतल्या पार्दिकान फुलां शिवरून शितळो केला. हे कवितेंतल्या बायल मनशेच्या आंगणा कुशीक जो पारिजाताचें जें झाड आसा त्या पारिजाताच्या झाडान आपलीं फुलां सगळीं सकयल उडयल्यात आनी एक शितळो केला. आनी ह्या शितळ्या वयल्यान म्हजो घरकार चलत येवपाचो आसा. देखून आयज आंगणांतल्या पार्दिकान फुलां शिवरून शितळो केला अशें तिका म्हणपाचें आसा. पोरसां चाफ्यार फुलांच फुलां मागदेरीच्या केळी माथ्यालें. त्या पोरसांतल्या चाफ्यार जेन्ना घसघशीत सामकी भरभरून फुलां लागतात आनी सगळो धवत जावन पडटा, पांचवत जावन पडटा चाफ्याचो रूख, तेन्ना तिका दिसता की म्हजो घरकार येवपाचो आसा. देखून हें सगळें घडटा. मागदेरीच्या केळी माथ्यालें घडालें पिकून भांगर जालां. मागील दारांतल्या केळीच्या माथ्यार जें
केळीचे घडाले असा, केळीचो घडाय असा, तो पिकून आयज चकचकता, देखून तिका दिसता की आयज म्हजो घरकार येतलो. माजार बसला हुमरो राखीत. घरांतले माजर जेन्ना दारान बसता आनी वाट पळयता तेन्ना तिका अशें दिसता म्हज्या घरकाराच्या यादीन हें माजर येवन अशें दारान हुमऱ्यार बसला. आनी देखून ती म्हणटा आयज तूं येतलो देखून. गोट्यां मसरां हांबे हांबे गोट्यांतलीं मसरां जेन्ना अशे तरेन हांबेतात तेन्ना तिका दिसता की म्हजो घरकार येतलो देखून हीं गोठ्यांतलीं मसरां सामकीं हांबेवपाक लागल्यात. भुरकुटून नाचता लापीट. जेन्ना उमेद जावन घरांतलो सुणो नाचपाक लागता हेवटेन तेवटेन तेन्ना तिका अशें दिसता की म्हजो घरकार येवपाचो आसा हें तांकां कळ्ळां देखून तीं अशे तरेन नाचतात. आनी तेन्ना ती म्हणटा आयज तूं येतलो देखून. आनी पाळण्यांतलो चेडोय जेन्ना रडटा तेन्ना तिका अशें दिसता की म्हज्या घोवाच्या यादीन हो म्हजो भुरगो रडटा आनी देखून ती आतां घरा येतली, देखून तो आतां घरा येतलो आनी म्हाका मेळटलो आनी ताका कितले बेगीन हांव मेळूं अशें तिका जालां. आनी शिरच्या पानां रंग लायिडो जीव माजिल्लो सैर भैर. खावचें पान खातकीर जशें काम करपाची उमेद वाडटा वा सामकी कामाची सामकी तल्लफ वाडटा तशे तरेन कितले बेगीन हांव म्हज्या घोवाक मेळूं अशे तरेन ताचो मोग तेंगशेर पावला हें कवी हे कवितेंतल्यान सुचोवंक सोदता. ते कवितेंत कांय उतरां आयल्यात जीं उतरां हांवें शिकयता शिकयता तुमकां शिकयल्यात सांगल्यात भासाभास केला तरी आसतना परत एक फावट हांव त्या उतरांचो उल्लेख करतां. पारदीक म्हळ्यार पारजत, शितारो म्हळ्यार पसर, मागदेरीच्या म्हळ्यार मागील दारांतल्या, घडालें म्हळ्यार घड, लापीट तड्डकी सुणो अशें सुचोवंक, शिरचें पान खावचें पानाचो एक प्रकार, इडो चुनो आनी सुपारी घालून कवळिल्लें खावचें पान, सैरभैर अस्थीर चंचल. ही कविता बरे तरेन गावपाकय जाता देखून अशे तरेन ती आमच्यांनी गावपाकय जाता. खूब बरें दिसलें तुमचे कडेन उलोवन. हे कवितेच्या निमतान तुमचे कडेन संवाद सादपाक मेळ्ळो, तुमचे कडेन भासाभास करपाक मेळ्ळी ते खातीर हांव तुमचो सदांच उपकारी. परत अशेंच केन्नाय एक फावट आमी एकामेकाक मेळुया. देव बरें करू. प्रुडंट स्कॉलर्स पावर्ड बाय लुपिन फार्मास्युटिकल्स.